दादा आता सध्या गोंयभर तुजो नांवाची चर्चा जाता की फोंड्यार आम आदमी पक्षाचे एका उमेदवारी तूं दाखल जाता म्हण हितून कितले तथ्य आसा? हितून तथ्य म्हणजे त्यांचे जे आसा कन्वेयर आशिल्ले ते सगळे म्हाका येवन मेळून गेल्ले आनी तेणी म्हाका रिक्वेस्ट केल्लो की आमकां तूं जी सांगिल्लो आमकां कॅन्डिडेट जाय म्हणून. पूण कशें आसा की फोंडेची आमची जी जनता आसा, फोंडेचे जे सगळे जागरूक फोंडेकार जे आसा तांकां हें मना पडपा जाय की हांवें आम आदमी पक्षान वचप काय ना वचप तें. पण म्हाका दिसता की हांव लोकांचो विचार जो आसा त्या लोकांच्या विचारान की तूं इंडिपेंडंट रावल्यार कोता येता पूण खंयचीच म्हणजे अशी आम आदमी पार्टी सारकिल्ली आनी खंयची पार्टी तेंचे कडेन ते हेजेर रावचें न्ही अशें लोकांचें सेंटिमेंट आहा. पूण म्हाका तें हांवें अजून पर्यंत तांकां हांव तुमच्या पक्षान येता अशें म्हणून तांकां कांय सांगूं ना हांवें. कारण ते सगळ्यां कडेन वचून ते चवकशी करता आसता की कोण येता कोण जॉयन जाता काय म्हणून. पण हांवें तांकां कोणाक होकार दिल्लो ना. तेन्ना आमची फोंडेची जनता कितें ठरयतली आनी फोंडे जनतेक कितें जाय तें ठरोवनूच हांव फुडें वयतलो. कारण कशें आसा की आज तुवें पळयलां आसतलें चिंबल जो युनिटी मॉला खातीर विरोध जाले नंतर आनीक सगळे लोक एकठांय येयले नंतर आनी सगळे पक्ष एकठांय येयले नंतर कितें डिसिजन जालें तें आनी कितें जालें तें. तशेंच फोंडेचो जो हो सीट आसा आनी तेजे खातीर जर फाल्यां सकाळीं सगळे एकठांय येता आनी जर फाल्यां सकाळीं अशें निर्णय जाता की एकठांय येवन लडपाचें तेन्ना तेजेर कितें तरी विचार करचो पडलो जायत न्ही जाल्यार हांव अवश्य करतलों. कारण ही एक हातीन ताळी वाजना. कारण राजेश वेरेकार, केतन भाटीकार, तो आदर्श तरोसकर अशे फोंड्यान आमचे खूब जाण बरे म्हणजे कार्य केल्ले लोक आहा. आनीक आदर्श तरोसकारान तर हेज्या आमच्या जिल्हा पंचायती टायमार तर तेणें आपणें खूब म्हणजे आपूण रावतलो म्हणून खूब काम केल्लें. अशें ज्यो सगळ्यो आसा पळय सगळ्यांचो विचार घेवन जर फाल्यां फुडें वचपाक जर म्हाका जर संदी मेळ्ळी जाल्यार हांव ती संदीचो फायदो घेतलो. पूण तूं ह्या वर्साक जे पोटनिवडणूक आहा ती कॉन्टेस्ट करतलो? हांव चड करून करतलो. कित्याक म्हाका इंडिपेंडंट म्हणजे लोकांचें हें आसा की आनी हेजे रवी नायकाच्या फाटल्यान भंडारी समाजाक जो फोंड्यान काम करपा सारकें कितें आसा पळय न्ही तसो कसो डॅशिंग असो कोणूच ना. म्हणजे हांवें कितें कार्य केल्लें इतले वर्सां आनी हांव प्रत्येक फावटी इलेक्शन लडपाची तयारी करतालो आनी खंय ना खंय खंयच्या पक्षाची म्हाका तिकेट न मेळ्ळ्या कारणान किंवा आमच्या सगळ्या लोकांची इच्छा आसताली कितें म्हणून की कित्याक कितें तूं डिसिजन घेयनाका तेन्ना हांव एक बॅकफुटार वचून लोकांचे लोक कितें सांगता आमचे फोंडेकार कितें सांगता तें आयकतालो. आतां रवी नायक नासल्या कारणान आतां बॅकफुटार वचपाचो काय प्रश्न येना. कारण आज तसो कॅन्डिडेट फोंड्यान ना. आमच्या समाजा भंडारी समाजाचो जर कोणी जर कॅन्डिडेट पळोवपाक गेलो जायत न्ही तसो भंडारी समाजाचो कॅन्डिडेट कोणूच ना. फाल्यां भारतीय जनता पार्टी कोणाक दितलो हें कांय अजून ठरवना. भारतीय जनता पार्टीन दोग-तीग जाण दावेदार आसा त्याच बरोबर बाकी कडेनूय दावेदार आसा. आतां कशे बाकीचे पक्ष ठरयतले आनी कितें करतले ते नंतर म्हाजी कितें रणनिती आहा ती हांव ठरयतलो. कितें जाल्यार तूं आम आदमी पक्षाचेर उबो रावचो ना ना हांव तसो खंयच्या त्या पक्षाचेर हांव रावचो ना. कारण कशें आसा की बाकीचे पक्ष आसा अजून पर्यंत कोणाचें फायनल जावना. कारण सगळे SIRाक रावल्या. SIR जाले नंतर कितले वोटर डिलीट जाल्या 21 तारीख नंतर सगळो टोटल शेड्यूल कळटलो की कितले वोटर फोंडेच्यान डिलीट जाले कितले उरताले आनी त्या नंतर बाकीचे सगळ्यो पार्टी ज्यो आसा पळय तेजेर ते डिसिजन घेतले. आज पर्यंत खंयच्याच पार्टीन डिसिजन घेवना की फोंड्यान कॅन्डिडेट कोण तो. पूण तूं कॉन्टेस्ट करपाची तुजी तयारी मनांतल्यान कॉन्टेस्ट करपाची म्हाजी तयारी आनी म्हाजे सपोर्टर म्हाजे आसा ते हे फाटी जर तूं इलेक्शन लडपा जाय म्हणून म्हाका सगळ्यां कडल्यान म्हाका आग्रह आहा. तेन्ना तेंचो आग्रह परते सगळे म्हाका जे सगळे पक्षांचे हे जाले नंतर कितें तें लोकां कडल्यान कळटलें म्हाका तेजे नंतर हांव डिसिजन घेतलो. ओके, थँक्यू.